like, subscribe and get notified. The Goa Police on Thursday organized a special session on how to prevent cybercrime for church priests from Salsett Taluka. Cyber Cell Police Inspector Deepak Podnekar delivered a talk with presentation and explained how to protect oneself from different types of cyber crimes. Thereafter, he had a long fruitful interaction with priests. Under the leadership of our Honorable CM and आमचे डीजीच्या सराचे याच्याप्रमाणे इंस्ट्रक्शनप्रमाणे वी आर कंडक्टिंग अ सायबर अवेअरनेस जे लोकांक जे जाय आसता की सायबर क्रायम कशें घडटा कळ्ळें अंडर सायबर सुरक्षीत गोंय कॅम्पेन आमी हेजे कंडक्ट करता की आतां आमी पळयता की रिसेंटली डिजिटल अरेस्ट केसीस ह्यो वाडत गेल्ल्यो आसा ह्या केसींनी कितें जाता की तुमकां कोण तरी पुलीस म्हणून फोन करता फोन करून तुमकां सांगता की तुमच्या पार्सलान ड्रग्स आसा आनी तेका लागून तुमचें व्हेरिफिकेशन करपा जाय आनी तेजे कारणान तुमचे कडल्यान फुल सगळे डिटेल्स घेता आनी तुमकां तो भंय घालता भंय घालून ह्या प्रेशराचेर तुमचे कडल्यान थोड्या टायमार तुमचे कडल्यान पयशे डिमांड करतले की व्हेरीफाय करता म्हणटा तुमच्या अकाउंटान जे पयशे आसा ते खरेंच ह्या केसीन इन्वॉल्व आसा काय ना आनी अशें करून तुमकां पयशे ट्रान्सफर करपा लायता हितूर हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता की डिजिटल अरेस्ट हे खंयच्याच हितूर पुलीस डिपार्टमेंटान ना हो शब्दूच ना तो अशें कांयच ताका दीस इज ऑल फ्रॉडस्टर जे तुमकां फ्रॉड करपाक तुमकां हे बळी करता आनी हितूंतल्यान तुमी सावध रावचे गोंयकूच तुमकां सगळ्यांक म्हजी अपील मेन 3 गोष्टी आहा जे फ्रॉडस्टर टार्गेट करता एक आमचो नेग्लिजन्स दुसरे आहा जो आमचो भंय फियर आनी ग्रीड ते तुमकां खंयचे सांगता लायक इन्वेस्टमेंट फ्रॉड ते तुमकां म्हणटले की तुमकां आयज इतले पयशे घातले तुमकां फाल्यां इतले प्रॉफीट गावूंक शकता आनी आमी व्हेरीफाय करच्या पेक्षा करिनासतना आमी त्या एपांनी पयशे डेपॉझीट करता आनी आमचे पयशे वता कळ्ळें त्या भायर तुमकां आनी कोणा कडल्यान फोन येवंक शकता पुलिसा कडल्यान म्हणून बँके कडल्यान फोन येवंक शकता CBI म्हणून फोन येवंक शकता ते फोन तुमकां कोणाच्या नांवान येवंक शकता की आमी अशें ह्या डिपार्टमेंटाचे मनीस आनी तुमकां तुमचेर केस आहा म्हणून सो तो भंय घालपाची एक पद्दत तेंची आनी दीस इज द मोडस ऑपरेंडी ऑफ देम टू कमीट अ क्रायम. आज खंय सेमिनारान कितले फादराक स्पेशल हे केल्ले अंडर एज आय सेड अंडर सायबर सुरक्षीत गोंय कॅम्पेन आमी गोंयभर लोकांक अवेअर करता रिगार्डींग सायबर क्रायम त्याच्या आदाराचेर आमी अजून पर्यंत टोटल 150 फादरांक 3 सेशन घेवन आतां ट्रेनिंग दिल्लें आसा वी हॅव मेड देम अवेअर जे फादर जे आसा ते मागीर आपल्या मिसाक आपल्या चर्चेन लोकांक अवेअर करतले की अशे अशे क्रायम्स आसता आनी हेच्या पासून कशें सावध रावपाचें हे लोकांक अवेअर करतले सो आमची एक ट्राय आमचे की लोकांक मॅक्झिमम लोकांक कवर करचे कशें तेचो एक आमचो प्रयत्न.